म्हागे भयणी नाक फ्रॅक्चर जाला, पोटां हें जाला. आतां 5 दीस जाले तेजे भोंवती नाचता आमी सगळ्यो भयण्यो येते. हांव आतां 5 दीस जाले हॉस्पिटलांत आसा. तुमी कितें तें तुमी पळया आनी कांय उलोवपा आनी सांगपा ना. तो न्याय जाय आमकां. नमस्कार. आयज आमी आसा साऊथ गोवा साऊथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हांगासर म्हाका हे पळय हें आसा विश्रांती हाजी भयण हांगा एडमीट जाल्ली आसा प्रशांती कुट्टीकर सावर्डेची. म्हाका काल पयर साकून फोन येवपा लागले सावर्डेचे बरे नामनीक लोकांनी म्हाका फोन मारलो, सोशल वर्करांनी फोन मारलो आनी म्हणलें मॅडम वी रिक्वायर यू हॅव टू कम एंड जस्ट मीट दीस लेडी कॉल्ड प्रशांती कुट्टीकर. सो हांवें तांकां डिटेल्स ब्रिफान विचारले एंड देन येस्टरडे आय वॉज फॉर अ प्रोटेस्ट एट ओल्ड गोवा प्रोटेस्टाक आशिल्लें म्हूण काल पावना. सो आय टोल्ड देम दॅट आय एम कमिंग टुडे. आनी पळय आतां हांव येवन 5:30 येवन पयले ताजे कडेन बसलें प्रशांती कुट्टीकरा कडेन आनी सगळे डिटेल्स घेतले, PI कडेन उलयले. आनी दीस इज मॅटर रिगार्डींग हल्लो जो सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीत क्विना म्हणटा ते वॉर्ड आसा पळय थंयसर जो सरपंच आसा ते खंय सुमार 8:30 19 तारखेर पयर ब्रेस्तारा न्ही गो बुधवारा 19 तारखेर 8:30 खंय तांच्या घरा कडेन आयले हाजे भयणीगेर प्रशांती कुट्टीकरागेर. ती तांकां भुरगीं ना, ती आनी ताजो घरकार रावता खंय. ते बाबडे बारीक बारीक खंय अशें डॉक्टरांगेर बीन वचून कितें कितें काम करता आनी कितें जोडटा आनी गोंय खंय अशें हावजकिपिंगाच्या कामाक वता. घोव खंय बाजरां वतालो आनी हे खंय खंय तरी शिताक आणन दवरपाक वताले रायट. आनी घोवाक सांगलें की तेणें बेगीन यो बाजरां साकून म्हणटा तें आसा खंय घोव भायर दारांतल्यान वता म्हणल्यार खंय हे 4 जाण आयले आनी ताज्या घोवाक खंय 2 जाणांनी धरलें आनी फाट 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 करून तोंडार मारले खंय. मनीसपण नसल्या भशेन तोंडार फटाफट मारले आनी म्हणपाक गाड्यो मारल्यो खंय. त्यो गाड्यो म्हाका सांगपाचें ना, म्हाका प्रशांती बायन आतां बेडीचेर साकून सांगल्या बुरश्यो गाड्यो मारल्यो आनी म्हणपाक तुजे बायलेक हाड, तुजे बायलेक आयज कितें दाखयतात जिते मारतात. तिका धरलें खंय, तिका ती भितर आशिल्ली खंय. ही हॅज ट्रेसपास्ड. यू कॅनॉट ट्रेसपास समबडीज प्रॉपर्टी. सरपंच एंड दीस पीपल इट्स इन ट्रेसपास्ड. तांच्या घरा भितर गेले, ती किचनात आशिल्ली, तिका खंय ओडून हाडले प्रशांती कुट्टीकराक आनी खंय भायल्यान खंय तांबडे मातेर आपटयले, उडयले तितलेच न्ही खंय तिचे तकलेक हल्लो मारलो, ताजे तकलेर हल्लो केलो, ताजे खंय नाकार हल्लो केलो, ताजे दोळे सुजल्यात, तिचे तोड्या सकल खंय काळे जावन खंय अशें तोंड सुजिल्लें आनी ताजे भरगण्याक मार पडिल्लो आसा. तिका अशें मारले खंय अशें मारले. I don't understand what is going on. Sarpanch is supposed to do some development and work of the village. That's why he's elected. Sarpanch only has become a criminal today. तेका खंय अशें मारले ह्या 4 जाणांनी आनी सरपंचान जाल्यार चड मारले खंय. आनी मागीर खंय तिका खंय जायना जाल्यार उठपाक बसपाक तिजे कानातले खंय पळय कानातले आसता ते फाटल्यान खंय तोपून टोचून खंय तिका पळय हांगा मार लागिल्लो आसा. तिजे नाक फ्रॅक्चर जाल्लें आसा, भरगड्योक मार लागला, तकलेक अशें गुंड आयिल्ले आसा. तेन्ना खंय ती धांवत गेली खंय पुलीस स्टेशनार. जेन्ना पुलीस स्टेशनार गेली सावर्डे PI खंय महेश दुबे म्हणून न्यू आयिल्लो आसा IAS ऑफिसर. PI कडेन गेली, ताणें सांगलें खंय कंप्लेन घेतली आनी मेडिकला धाडलें. मेडिकला गेल्यार खंय सावर्डी म्हाका दिसता खंय तरी हे तुजे हेल्थ केअरांत गेले ते हेल्थ सेंटरांत थंय खंय तिका खंय दिसते वखद दिली, मुकमार म्हणल्यान धाडलें. तिच्यान खंय उठपाक बसपाक जायना जालें म्हणून मागीर नेक्स्ट डे 20th तिका हांगा हाडून एडमीट केलें साऊथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. पयलीं सावर्डे साकून कांय जायना म्हणून हांगा हाडलें. हांगा तेका रिफर केलें, हांगा हाडलें. हांगा हाडटकी टेस्ट केले, एक्सरे केल्यार कळ्ळें की तिच्या नाकाक मार आसा, फ्रॅक्चर आसा, भरग्यांगणी मार लागला आनी तोंड जाल्यार पळोवपाचें ना, दोळे जाल्यार पळोवपाचें ना, फाट बीन सगळी तिच्यान उठपाक जायना, बसपाक जायना. सो वेन हर ब्रदर ऑल्सो गेव मी अ कॉल, लायक मायंडेड पीपल, बरे लोकांनी फोन मारलो. आपयले तेन्ना आयज पयलें म्हाका वायट दिसलें. आय हॅव स्पोकन टू द PI. यू ऑल कॅन कन्फर्म विथ टू द PI दॅट इज महेश दुबे, तो न्यू PI आसा तो. ही हॅज टोल्ड मी मॅडम, आय म्हणलें वॉट यू हॅव डन अबाउट दीस, वाय ही इज नॉट अरेस्टेड. FIR इज बीन डन, देन वाय इज नॉट अरेस्टेड. ही इज टेलिंग मी मॅडम ही हॅज कंप्लायड, नो, सो ही इज कमिंग. ही इज कमिंग इज डिफरंट थिंग. सी एका लोकांनी सांगला, गांवच्या बायलांनी सांगला की एका पावर आसा खंय कोण तो गणेश गांवकार, MLA गणेश गांवकाराचेर खंय वो नाचता आनी उठता खंय. सो वी डोंट वॉन्ट एनी पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स इन दीस. आनी दुबे बाबान म्हाका सांगला, PI दुबे बाबान सांगला तो कंप्लाय करता म्हणून आमी दितात. पूण हांवें सांगलें नो, रिपोर्ट्स आर देर ऑफ द साऊथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, यू ऑल शूड कॉल. शी विल बी सेंड टू 164 मॅजिस्ट्रेटा मुखार आफ्टर द रिपोर्ट्स आर बीन शोन. And as soon as that is done, charge should be done, he should be arrested
And I have told him, I asked him, what sections you have put? First, he was little reluctant to tell me. So I told him, first tell me what sections you have put. He told me assault and trespassing. I said, no. Fine, physical assault असपा जाय. Second म्हणते trespassing section लागपा जाय. तिसरे म्हणता ते outraging of modesty of a woman ते लागपा जाय. आणि चौथे म्हणते ते attempt of murder लागपा जाय. हांवें तेका इतलेंच सांगलां की section 74 of BNS they म्हणटा that whenever assault or criminal force is used on any woman intending to outrage her modesty, knowing to be likely that he will there be by outrage her modesty shall be punished with imprisonment of either description of the term which shall not be less than 1 year, which may be extended to 5 years and shall be liable for fine. आम्ही ताका हे सांगले सेक्शन 74 लाय. दुसरे हांवें ताका सांगला BNSाचो फिजिकल असॉल्टाचो कितले तरी इन्क्लुडिंग सेक्शन्स आसा 181, 130, 131, 132, 133 section, 134, 135 and 136 ताजेर लागता with specific provisions for assault on a public, on a woman. आणि तिसरे म्हणटा तिका सांगला हांवें जशें की तुमकां सांगला आउटरेजिंग ऑफ मॉडेस्टी पनिशेबल जे आसा मिनिमम ऑफ 1 year and एक्सटेंडेड. आणि सेक्शन 329 ताजेर लागू जावचो कित्याक दिस इज क्रिमिनल ट्रेसपास. तेज्या घरांत येवन तिका मारिल्लो आसा. आणि लास्ट म्हणटा अटेम्प्ट टू मर्डर तोय ताजेर लागपा जाय. सेक्शन 307 आशिल्लो तो ते विच इम्प्रिजनमेंट इज देर फॉर 10 years आणि लायफ इम्प्रिजनमेंट लागता इफ हर्ट इज कॉज्ड अलॉंग विथ द फायन. हे सगळे सेक्शन जावं ते अटेम्प्ट टू मर्डर, ट्रेसपासिंग अँड देन आउटरेजिंग ऑफ मॉडिटी अँड फिजिकल असॉल्ट. कित्याक कोणाच्याच घरात कोणाक येवन मारपाक आनी हल्लो करपाक रायट ना. आनी म्हाका विचारूंक जाय पुलिसाक न्ही तुमी कोणाक रावल्या रे. आयज हाजी भयण विश्रांतीची भयण प्रशांती हू इज सफरींग देर हिका कितें जाल्लें आनी मेल्ली जाल्यार मागीर तुमी अरेस्ट करपाक रावताले काय म्हण आयज पुलिसांक सांगपाक सोदता लॉ अँड ऑर्डर खंय तरी हाडला. CM प्रमोद सावंत आय अंडरस्टँड की महेश वो गणेश गांवकार आसा तुजो MLA BJPचो पूण ही दादागिरी गुंडगिरी आमी न्ही सावड्डे खपोवन घेवपाना. ह्या बायलेक न्याय जाय आनी हेका न्याय दिवपाक जाय आनी ताका जाता तितले बेगीन चार्जशीट करून भितर घालपाक जाय. हिजें स्टेटमेंट घेवपाक जाय 164 मॅजिस्ट्रेटा मुखार व्हरून शी इज रेडी टू गिव अ स्टेटमेंट. हर मेडिकल रिपोर्ट्स आर रेडी अँड ही हॅज टू बी चार्ज शीटेड अँड ऑल्सो अरेस्टेड एज सून एज पॉसिबल.